5,000 पेक्षा लोक चड एम्प्लॉयमेंट आशिल्लो 1998. आज परिस्थिती पळयल्यार देर आर हार्डली अबाउट 950 एम्प्लॉईज लेफ्ट. 1000 सुद्दां उरूंक ना 5,000चे. सो सरकाराचें चल्लां कितें? आनी मर्मुगोवा पोर्ट ऑथॉरिटीचे जर तुमकां थोडे डिटेल्स दिवंक जाय, हातून खुबशे गोवन एम्प्लॉईज आसा, चडशे गोवन एम्प्लॉईज आसा. आनी इन वेरियस डिपार्टमेंट्स इन्क्लुडींग इंजिनियरींग डिपार्टमेंट्स बी क्वॉलिफायड एक्सपिरियन्स गोवन्स जे 15-15, 20-20, थोडे 30 वर्सां सुद्दां एमपीटीन काम केलां तांणी, 30 वर्सां. पूण डिस्पायट दॅट एक्सपिरियन्स, डिस्पायट दॅट लॉयल्टी एंड डेडिकेशन, तांकां प्रमोशनाचे ऑपॉर्च्युनिटीज दिवंक ना. आनी थोडे गोंयकार असे आसा, दे आर स्टॅग्नेटींग इन द सेम पोजिशन फॉर ऑलमोस्ट 15 to 20 years एकाच पोजिशनान, जे 30-30 वर्सां काम केल्ले, 20 वर्सां एकाच पोजिशनान आसा. तांकां फुडेंच वचपाक दिना, क्लास 1 पोजिशन तांकां दित ना. एवरी फ्यू इयर्स द मर्मुगोवा पोर्ट ऑथॉरिटी चेंजीस इट्स रिक्रुटमेंट रुल्स टू ट्राय अँड वीड आउट गोवन्स. मदीं ताणें कितें केलें ते म्हणूंक लागले, ना आमचो फायनान्शियल पोजिशन बरो ना, सॅलरी कॉस्ट कमी करपाक आमी थोडे पोस्ट आतां हे करतले, कमी करतले. सो जांकां स्पेशल VRS घेवंक जाय तांणी घेवचे. सो स्पेशल VRS स्कीम काडली. सम पीपल टूक इट बट सम पीपल डीड नॉट टेक इट, दे वॉन्टेड टू गो अहेड. मागीर तांणी एक असो रूल काडलो की रिक्रुटमेंट वील बी इन अ 2-to-1 रेशियो. म्हळ्यार 2/3 will be by direct recruitment, म्हणजे नवे लोक, and only 1/3 will be by promotion. Again, this was done to discriminate against Goans. कित्याक डायरेक्ट रिक्रुटमेंट ते मागीर आनी खंयच्यानय घेवंक शकता. सगळे जाणा की MPA इज अ सेंट्रल एजन्सी. इंडियन पोर्ट्स एसोसिएशन डज द रिक्रुटमेंट फॉर इट. सो डायरेक्ट रिक्रुटमेंट 2/3. Goans who are already given 30 years, तांकां फक्त 1/3. अँड टू मेक मॅटर्स वर्स, हालींच असो डेव्हलपमेंट जाला की त्या 1/3 सुद्दां दे आर डुईंग डायरेक्ट रिक्रुटमेंट. द इंडियन पोर्ट्स एसोसिएशन इज एडवर्टायझिंग दोज पोस्ट विच वॉज सपोज टू बी 1/3 फॉर गोवन एम्प्लॉईज हू हॅव गिवन देअर होल लाईफ टू MPA. Those also being and who should have been given the opportunity to be promoted to class 1 positions, ते सुद्दां आतां हे डायरेक्ट रिक्रुटमेंटान करपाचो प्रयत्न चल्ला. सो एज फार एज MPA इज कन्सर्न्ड, आमी प्रमोद सावंत सरकाराक मुद्दम विचारूंक सोदता आनी मोदी सरकाराक सुद्दां, बिकॉज दिस इज अ सेंट्रल एजन्सी. आर ऑल दीज एक्शन्स पार्ट ऑफ युअर जॉब स्कॅम? ह्या गोंयकारांक तुमचे कडेन येवन कितें तरी तुमकां ऑफर दिवंक जाय म्हणून तुमी अशें तांकां यू आर कॉर्नरींग देम स्टेप बाय स्टेप, तांकां सामकें अशें डेस्परेट करून दवरल्या काय? तुमकां हो पोर्ट आतां डायरेक्टली अदानीच्या हातान घालूंक जाय? डू यू वॉन्ट टू गिफ्ट दीस पोर्ट लायक ऑल द पोर्ट्स यू हॅव डन इन गुजरात? डू यू वॉन्ट टू गिफ्ट दीस वन अँड ओनली पोर्ट विच वॉज द लायफलायन ऑफ द इकॉनॉमी इन मर्मुगांव तालुका एट वन पॉयंट? तुमकां हो हात काडून अदानीच्या हातान घालूंक जाय अँड रिमूव ऑल गोवन्स फ्रॉम MPA so that Adani can directly keep his employees in MPA. Salaries are paid by our tax money, but instructions are coming from Adani's office. अशें करपाचो तुमचो प्लॅन आसा काय? सो वी कंडेम दीस एंटी गोंयकार विरोधी जो तुमचो हें चल्लां रिगार्डींग जॉब्स इन गोवा. वी कंडेम दीस एज आम आदमी पार्टी अँड वी डिमांड की तुमी बेगीनच्या बेगीन you provide a proper strategy, bring a white paper in the next assembly session की तुम्ही गोंयकाराची अनएम्प्लॉयमेंट रेट जी इतली वाडल्या ती कमी कशें करतले? थ्रू प्रायवेट जॉब्स एज वेल एज थ्रू सेंट्रल अँड स्टेट गव्हर्मेंट जॉब्स. सो हो आमचो एक डिमांड आसा.